कुडचडेचो आमदार काचाबूल झाला, कुडचडेचो विकास करूंक तो फाटी पडला आनी फुडले खेपे निवडून येवपाची ताका सपना पडटात, मात निवडणुकेक चड तेप उरिल्लो ना, ताका रोखडेच सत्य परिस्थिती कितें ती कळटली म्हूण काँग्रेसीचे फुडारी समाज वावुरपी अमित पाटकार उलयले. आमदार म्हूण फाटली 9.5 वर्सां तो कार्यरत आसा, मात कुडचडे विकासाच्या मळार सामके शुन्य म्हूण तो मुखार उलयलो. व्हायब्रंट कुडचडे ह्या मथळ्या खाला आयोजीत केल्या फुकट दोळे तपासणी शिबिरा वेळार ते उलयताले. 15-16 वर्सां म्हणल्यार समज जर तो 15-16 वर्सां जर तर आसा, पयली गोश्ट म्हणल्यार तो आतां MLA आसल्यार 9.5 वर्सां जाली आनी 9.5 वर्सान कांयच कुडचड्या डॅवलपमेंट जाल्लो ना. आज एक हॉस्पिटलूय ना, आमचे हेल्थ सेंटर आसा तें आजून कंप्लीट जाल्लें ना, लोकांक आज जॉब ना, हांगा धंदो वेवसायाच्या दृश्टीनूय कांय ना. सो डॅवलपमेंट म्हण तो कांयच जाल्लो ना. आनी पयर खंय तरी तुमचो बायट पळयतालो हांव, थंय तरी ताणें म्हटलें की कोण तरी आतां आयल्या आनी 3-4 म्हयने जाले म्हणल्यार समाज कार्य करता म्हणून. म्हाका दिसता तो खंय तरी आबूज जाला, म्हाका दिसता तो तेणें स्टेटमेंट रॉंग दिला, तेजी चूक तुमी माफ करची. ते 3 म्हयने न्ही, 3 जनरेशन एक्चुली आमी, हें म्हजें 3rd जनरेशन जें आमी सोशल सर्विसान आसा. फस्ट जेन्ना तो जल्मा सुद्दां येवं नाशिल्लो तेन्ना फस्ट कुडचडेचें हॉस्पिटल आमच्या घरा आशिल्लें. सो तो जो ताणें स्टेटमेंट केला तो म्हाका दिसता खंय तरी आबूज जावन केला. आनी दुसरें म्हणल्यार तो आपूण 17-18 वर्सां जालीं समाज कार्यान आसा म्हणटा. म्हाका दिसता हाजे कुडचडकारांक जितलें खबर आसा तितलें म्हाका दिसता आनी गोंयचे जनतेक खबर ना. हो पयलीं कुडचडेचो जो आमचो कुडचडे स्थानीक आमदार आशिल्लो पळय, ताजो हो PA आशिल्लो 5 वर्सां. ताणें ताजो विश्वासघात करून हो परत निवडणूक लढलो आनी गेल्ली 9.5 वर्सां आमदार आसा. सो 17 वर्सां कशी जाली ती मातशी ताणें सांगची. 9.5 वर्सां जर तर तो समाज कार्यान आसा, 9.5 वर्सां तो पॉलिटिशियन, हें सगळें कुडचडेचे जनतेक खबर आसा. 17-18 वर्सां तो कितें सांगता म्हाका कळना ताजें. आनी तुमी आतां हो आय कॅम्प आसा न्हू, तुमी आनी अशें व्हायब्रंट कुडचडे अंडर आनी कितें इनिशिएटीव तुमचे तकलेन आसा तुमी फुडें करतले, जे पायपलायनान आसा जे जावपाचे आसा? एक हो आमी फ्री आय चॅकअप कॅम्प केला, तशेंच आमी कुडचड्यार एक स्टेट ऑफ द आर्ट एम्बुलंसूय हाडिल्ली आसा. तशेंच हांगा कुडचड्यार एक स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, सो एक खंय तरी आज आमचो यंग टॅलंट समज जर तर आपले स्कील जर डॅवलप करतलो किंवां इंटरनॅशनल पातळेर वतलो जाल्यार आज एक आमकां हांगा स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. सो एक स्टेट ऑफ द आर्ट इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो स्पोर्ट्स अरिना बांदपाचो आमचो एक विचार आसा कुडचड्यार, जो काही आणि 2 आठवड्या भितर आम्ही त्याचे फाउंडेशन स्टोन लेईंग करतले. हो आम्ही 17 नोव्हेंबराक चालू केल्लो कॅम्प बूथ वायज. टोटल आज मेरेन आम्ही 23 बूथ कंप्लीट केल्या, पंचायत एरियेतले सगळे बूथ आमचे कंप्लीट झाल्या आणि कालच्यान आम्ही म्युन्सिपालिटी एरियेतल्यान चालू केला. हो आमचा म्युन्सिपालिटीचा 2nd बूथ. टोटल आम्ही 4,889 लोकांक ऑलरेडी तपासल्यात, जातूतले 4,148 लोकांक आमी फ्री चश्मे दिल्यात आनी 700 लोकांक कॅटरॅक्ट आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकर सावड्डे.